सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर्धा आणि वळ 13 ते 16 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 10 verses 13 to 16. अविश्वासी शहरा हाय तुका खोराजिना हाय तुका बेतसायदा कित्याक तुमचे मदीं केल्लीं ती असरियां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार तुमचो लोक खंयच्या काळा गोनी वस्तू न्हेसून आनी आंगाक गोबर पुसून आपली जिणी बदलतो. देखून झडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे वरवीं चड काकळूत लाभतली. आनी तूं कफरनाहूम तूं कितें अंतराळाक सडटलें म्हूण चिंताय, पाताळाक तूं शेवटतलें. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, जो कोण तुमची बेपारवा करता तो म्हजी बेपारवा करता, जो कोण म्हजी बेपारवा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपारवा करता. देवाचें उतर ही वाखणे तुका क्रिस्ता जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, जो कोण तुमची बेपारवा करता तो म्हजी बेपारवा करता, आनी कोण म्हजी बेपारवा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपारवा करता म्हणटा जेजू. देखून सेवाक जेजू आनी जेजूक धाडलेलो बाप हे तेगी आमचे मुखार आसात. देखून आज आमी कितल्या कालतेपणान सेवाकांक आयकता तितल्या कालतेपणान आमी जेजूक आयकता, आनी जितल्या कालतेपणान आमी जेजूक आयकता ताका धाडलेल्या बापाक आमी आयकता, आनी बापा सवय पुता सवय आमी एकवट आमी जोड घेता. एक फावटी एका बायलेन तिणें केल्ल्या अपराधा खातीर तिका कोर्टींत हजर केली, आनी तिणें केल्लो अपराध व्हड अपराध, आनी त्या अपराधा खातीर तिका जिवावधी शिक्षा जावंक आसली, लायफ सेंटन्स म्हणटा आमी. पूण कोर्टींत तिची परिस्थिती पळोवन ती रडोन आसतना तिचे बिरमोत पावून एका लॉयरान तिचे खातीर वाद केलो. असो वाद केलो की तिका जिवावधी शिक्षा मेळची आसली ताणें तिका सुकयली, आनी जड्जा मुखांतर तिका माफी दिशी केली. आनी माफी मेळिल्ली भयण संतोशान उपकार बावडटा त्या लॉयराचो आनी वेता पाटी. पूण थोड्याच दिसांनी परत्यान आनीक अपराध ती आदारता आनी परत्यान तिका त्याच कोर्टान हजर करतात. हजर करतना ती कोर्टान येवन उबी रावतना आदले फावटी तिका कुमोग केल्लो तो लॉयर थंय दिसना, आनी ताणें पळयतना दिसना. बदला किल्ल्या वेळान थंय जड्जाच्या सिटीर तो येवन बसता. लॉयर आसलो, कितें जाला? जड्ज जाला. आनी ती त्या जड्ज जाल्ल्या त्या लॉयराक पळोवन ही संतोश पावता, हसता, आनी आपणाक आतां वाद विवाद नासतना सुटका मेळटली म्हणून हांसोन आसतना त्या जड्जा लागीं ती विनंती करता, हांवें केल्ल्या अपराधाची म्हाका माफी दी म्हणून. तो जड्ज तिका सांगता, आदले फावटी तुवें अपराध मांडून आयिल्ल्या वेळार हांव तुजो लॉयर जावन आशिल्लो, देखून तुज्या खातीर हांवें वाद विवाद केलो आनी तुका हांवें सुटका दिवयली. पूण हांव आज त्या जाग्यार ना, हांव आज ह्या जाग्यार आसा एक न्यायाधीश जावन, जड्ज जावन. आज हांवें निती प्रकार न्याय करूंक आसा, देखून हांवें खंयच्याच रितीन तुका सुटका दिवंक जायना म्हणाल. अशें कित्याक म्हणटाना त्या जड्जान सांगलें, वय एक लॉयराचें खाम कितें जावन आसा, तुजे पासत हे मध्यस्थ जावन एक वाद विवाद करून तुका बरेपण जोडूंक. पूण एका जड्जाचें काम कितें जावन आसा, निती प्रकार तीर्प दिवंक. देखून आज भाव भयणीनो
तूं आनी हांव आमी संवसारांत आसतना तुजो म्हजो आमचो लॉयर जावन आसा जेजू. पूण संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तसो तुजो लॉयर जेजू तुका लॉयर जावन आसना, तुजे मुखार तो जज जावन बसता. आनी त्या वेळार तो तुका खंयच्याच रितीन आदार दिवंक या तुका कुमो करूंक तो शकना. देखून तूं संवसारांत आसतनाच त्या जेजूचो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक खुशीवर ना तर तो ताज्या न्याय तीर्पाच्या दिसा त्या कितें म्हणटात न्यायपिठाचेर बसून आसतना खंडीत जावन तुवें आनी हांवें आमी केल्ल्या अपराधाक आमकां खंडीत निती प्रकार तो शिक्षा मेळाशी करतलो. देखून हें तुमच्या गमनांत दवरा. देखून हांवें जायते सांगलां मेल्ल्या उपरांत सुटका ना. मेल्ल्या उपरांत जेजूक तुमी उलो मारा, तुका या म्हाका आमकां कोणाक सुटका ना. पूण जीव आसतना आमी ताका उलो मारता तर कसलोय पातकी तूं जा तुका कित्याक सुटका आसा. कित्याक हांव येयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणटा जेजू. पूण ह्या संवसारांत आसतनाय तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक सुटका ना, कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगल्या प्रमाणे आनी की ह्यो अडकळ्यो कित्याक सुटका जोडूंक म्हळ्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. इजायाच्या बुकांत आवसवर 50 घरा वचून सगळो आवसवर एका कितें वळीन तावन निमाणी वळ पर्यंत परत्यान वाचून नियाळ करा. थंय वयर कितें बरयलां आयका. आयजाया 59:1 सोडवण एक अडकळी, सोडवण एक अडकळी. तुज्या म्हज्या आमकां आमच्या सोडवणेक ह्या सुटकेक अडकळी. आतां सोडवण म्हणटा केवळ फातकांत हांव सोडवण म्हणून चिंते नाका. एक मिसाच्या सुरवेर ताणें सांगलें कंती तावन बेजार येतावन इरारा येतावन भेंबिरांत कावजेन येतावन पिडे शिड येतावन दुस्मानांत तावन रिणां तावन या जावं पुरो तुज्या संवसारीक गरजां तावन ह्या साबार तुज्या वायट सवयांत तावन कित्याक तुका आनी की सोडवण ना. कसले अडकळे आसात ऐका. पळया सर्वेस्परचो हात तारण करूंक सकना म्हणून तुझे म्हणजे आमचे तारण करूंक सकना म्हणचे तितलो मोठवो न्ही. ताचे खान आयकूंक सकनात म्हणून आयकूंक सकना म्हणचे तितले बेरेय न्ही. बगार ऐका बगार तुमच्या अपराध तुझ्या म्हणजे आमच्या सोडवणेक अडकळ. तुझे म्हणजे आमचे अपराध तुझ्या म्हणजे आमच्या सोडवणेक अडकळ. तुझी म्हणजे आमची फातकां. तुझे म्हणजे आमचे उणेपण. तुझे म्हणजे आमचे वायट सवयो. तुका नेमतीन दवरा. तुझ्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार. तुझे म्हणजे आमचे पाताक कितें करता देवाक आनी तुका वेगळें करता. उडोली भावान सांगलें न्ही मागे फाटी थंयसर उत्पत्ती ग्रंथा वचर 3 आनी 9 कित्याक आदाम आनी येव लिपली कित्याक तांचो देवा तावन त्या एदेनाच्या भागींत देवाच्या हजरपणांत तांचो वेगळा असर जालो. ऐका. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तू खंय आसा. ताणे जाप दिली तू बागेन चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. हे विणगे पावन कशें आयलें भे कशें आयलें कित्याक लिपाचें पडलें. लिपलो कोणा तावन विणगो कोणा मुखार भियेलो कोणाक पळया न्ही. पूण हाका सगळ्याक कारण कितें पाताक. तुज्या भियाक तुज्या लजेक या तुवें लिपोवन आसच्याक या तुवें तुकाच देवातान पयस वरच्या कारण तुजें म्हजें आमचें पाताक अपराध. देखून तूं उडो कितें वाचलें तुज्या अपराधा वरवीं देवा मदें आनी तुजे मदें कितें जाला वेगळा आसार जाला. तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां. पातकांनी तोंड लिपयलां. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांनी तोंड लिपयलां. आमचे विनवणेचे मागणें सुरू केल्ल्या घडये तावन आनी मागीर मोदें पळय हांवें तुमकां सांगिल्लें आनी 2 संगती हांवें तातूंत कुडसिल्यो. एक काकळूत मागूंक आनी एक आराधन करूं वय मू. ताजे उपरांत हांव एक दीस 1 वर म्हणी हांगा आसतना वचून हांव तांच्या सांगाता मेळटा. कशें उक्त्यान काकळू जोडून आसात हर एक उक्त्यान. आनी ती काकळ जोडिल्ल्या वरी कशी मागणी आज सुडाळ स्पश्ट तरान म्हळ्यार बेंबिरांत नासतना भावार्थान भरोशान पातयेन स्वतान आनी आत्म्यान मात्र न्ही देवा खरंच वळखून कशें मागणे सरळ रितीन म्हणटात ते वळटा.
आनी हर एकलो हांव पळयतां कशी तांची ल्हान ल्हान चुकी सयत देवा मुखार ती वळखतात. आनी त्या वरी भाव भयणीनो तुज्या मागण्याचो फळ तुका लाभता. ना तुजी पातकां तूं घेवन तूं देवा मुखार उबें रावताय. तुज्या अपराधावरी ताणें कितें जालां तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां. ताचें तोंड लिपयलां. आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक शकना. अब्रामान लोता खातीर त्या सोदोम गोमोरा खातीर निंगी देवा लागीं 40 आसल्या कितें 50 मागीर 45 40 30 20 निमाणे 10 आनी 5 बचाव जालो गी. गांव सांगा सोदोम आनी गोमोरा बचाव जालो गी. कित्याक जावना. रोमाकाना पडल्या पत्नी हांव एक वेळ 18 सांगता देवाचो क्रोध कित्याक देवान आयलो. ऐका पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत्य परगट जायनातले बरी आडवारतेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवोन आयलो. देवबिरांत नातली तांकां. सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक देवबिरांत नातली देखून देवाचो क्रोध तांचेर देवान आयलो. गंधक असो पावस तांचेर देंवलो. आनी काले लोतान ताज्यो दोगी धुवो सोडल्यार सक्कट सत्यानाश जाली. देखून तुजें पाताक तुज्या अपराधांनी ताजें तोंड लिपलां. त्या वरवीं तो तुमकां आयकोंक शकना. आमी म्हणटा कित्याक देखून आमी जागे बदलिता सेवकांक बदलिता आमची जिणी बदलिना आमी. आनी एका दाळ देवाच्या उतरा मुखार दाखोवन दिले रोडेल बावन लोल्लो केलो मोन दुखलां. मोन कित्याक दुखता. तुवें बरें हातारलें तुजें मोन. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 6 ऐका 6 आनी 7 कितें म्हणटा. तुजें मोन कित्याक दुखता. कोणा वरवीं दुखता. ऐका जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 6 and 7. तेतना सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें. तू कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां. कित्याक तुजें तोंड बावलां कित्याक. तू जर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो. कोणी कितलें म्हणून दी. ताचे मागण्या वेळार सांगलें सगळो संवसार आमचेर उपराटल्या रे. तुवें आमकां घट्ट दवरलां निट्ट दवरलां फिट्ट दवरलां आनी तुवें आमकां बावरतांत द्रड दवरलां थीर दवरलां. कोणी सगळो संवसार कितें म्हळ्यार कितें म्हणून दी. कोणाची शिकून कसली आसूं दी. पूण तूं सोम्याच्या एक कोर्टांत आसय कोणें कितें म्हळ्यार कांय फरक पडना. बाबा आनी विजयान सांगलें न्ही की हांव सुक्रिस्त म्हणून कितलेंय येवन दीत कांय फरक पडना. सोम्या तुवें एकवट जोडला जाल्यार कोणूय येवन तो सुक्रिस्त म्हण कितली अजापां केल्यार विजमितां केल्यार कांयच फरक पडना. 2 दिसां पयलीं एक म्हाका ऑडियो आयला तुमकां आयला जावं की पुरो. तो भाव हांगा येता म्हणून म्हयन्याक एक फावटी हरिहरीने लोक येता म्हणून. आतां तो कोणाच्या नांवान ते पराय येवन हांगा रितीर चलयता ताणीन ताका वॉयस मेसेज घाला. काका आनी आमकां संबंद ना आमच्या नांवान तो येवन हांगा ते उतार दिता देखून तिका सत्राय घेया म्हणून. तो वॉयस मेसेज म्हाका धाडला. तिका येता तो येता कित्याक तुमी सेवका फाटल्यान 31 वर्सां हांव सकाळी म्हणजे जेजू फाटल्यान. मुक्तो जोखोर खुशी तुजी पाळो मुक्तो जोखोर खुशी तुजी पाळो पोटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पोटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार. आतां अटकळ्यो कितें म्हणून तेणी दिल्यात सबार अटकळ्यो सगळ्यो आवाज वरच अटकळ्यो कसल्यो अटकळ्यो ती ऐका. कित्याक तुमचे हात रक्ताच्या कतांनी बुडल्यात. हात रक्तान बुडल्यात म्हणल्यार काल्यान दुकर मारला गी हे दुकरा सुरी घाल्या गी. पयलीं सेमिनार आसता आमकां दुकरा धरताले गो आमी ती सुरी घालना मागीर रगत काडटले आतां मीठ घाल किरोन मागीर उजार दोन मागीर काल्यां रक्ती करतले. आतां मासी कांय ना. तुमचे हात रक्तान भरल्यात म्हळ्यार कितें अर्थ कितें. रक्ता बरी जाल्ली
पातका म्हजे हिमा बरी दोवी करता म्हजो सोमी रक्ता भोरे तांबडी जाल्ली पातका म्हजे हिमा बरी दोवी करता म्हजो पातकावरी आमचे हात रक्तान भरल्यात. ओडलो फाटी येवन जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 6, 7 परत्यान वास, मुखार वास. कित्याक तूं रागार जालाय, कित्याक तुजें तोंड बावलां, कित्याक तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो. तुजें तोंड पलतें आसलें. आजय तेंचें तोंड आनी बावल्यान कित्याक. अरे तुवें बरें केलां जाल्यार तुजें तोंड बावचें कारणच ना. कोणीय कितें म्हणून दी, तुवें सूख केल्यार मात्र ती तुका कांत येता वय मू, आनी त्या जाल्यार तुजें तोंड बावता. सदां काडणं आज ह्या चट्ट्यान आसलें जड काडलें फाल्यां त्या चट्ट्यान घालें, तें बरें करून वट जाला वय मू. कितें जाता तें. तूं जर तर बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो. तूं म्हाका मानू आता हे. आनी जर तूं बरें करिनाय बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची वडणी पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. वडणी आसात. मनीस जाताना तुजे दोळे धांपून निमान श्वास सोडटा पर्यंत तुका म्हाका आमकां वडणी आसात. तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. तुवें ताचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार कितें. सोम्याच्या एक कोटान इतलो मात जैत व्हरूंक जाता. दोगा धन्याची सेवा केल्यार जैत व्हरूंक जायना. आज सभार जाण आमी कॉम्प्रोमायज करता. तूं कितें म्हूण टाकून ना, कितें चिंता करून वसना जाल्यार. आज सभार जाणांक कंत ती दक्षिण. तूं बरें करशी तर तुंय देवाक मानवाताय. देवाक मानवाल्यांक देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार. देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार. एका काळार हांव देवाक मानवंक ना. देखून शांती नातली, समाधान नातलें, मोग नातलो, तोंडार पजळ नातलो, भेंगी बिरानगी कावजेनगी आकांतगी एकसरपणगी निरासपणगी सगळें बावुरलें चिवळलें पुराय. पूण हांव एक काम तो देवाक मानवाचें करतना परजळ परमळ मात न्ही. तूं जाता प्रज्वल. हें गरजेचें. आतां फाटीं वचू आयजा 59 मुखार वास. तुमची बोटां खोटेपणान अशुद्ध जाल्यात. खंयची कितें बोटां अशुद्धपणा वरवीं खोटेपणा वरवीं अशुद्ध जाल्यात. वायट काम केल्ल्या वरवीं, कोणा अन्याय केल्ल्या वरवीं, अनित केल्ल्या वरवीं, सोरुल्ल्या वरवीं, लुटुल्ल्या वरवीं, कोणाकी आमी कश्टिल्ल्या वरवीं, दगदिल्ल्या वरवीं, उठ बस केल्ल्या वरवीं तुमची बोटां तुमच्या अशुद्धपणा वरवीं कठीण जाल्यात. तुमच्या खोटेपणा वरवीं अशुद्ध जाल्यात. तुमचे वोंट फटी मारतात. वोंट फटी मारतात. हांगा येवन विनंती करता, हांव भायर वचून फटी मारता. कशी आमची विनंती देवा आयकता. सूक्ष्मयान तुमी हरेकल्यानी आज आमचो कितें म्हणटात वरोवणी पळयजे. वरोवणी करूंक आसा. वोंट फटी मारतात. आनी तुमची जीब वायट शब्द गुणगुणता. जीबेंत वायट शब्द आसात. देवाक मनमनांतले शब्द आसात. तुमची जीब वायट शब्द गुणगुणतात. कोणच नितीन आपलो दावो मांडिना. नीत पाळिनात. भाव सकडा मुखार नीत. नीत अनिती विशयान आमी आयकलां न्ही आदल्या हप्त्यांनी. अनितीचो कारबारी म्हणून तें आयजाया चॅप्टर 5 वर्स 8 वयर कितें म्हणलां. आयजाया चॅप्टर 5 वर्स 8 वयर कितें म्हणलां. अनितीन जियेतेल्यांचें खंडन. अनितीचें खंडन म्हणटात न्ही बाब रोशान बसून आसलो. अनिताचें खंडन म्हणून जालें. अनिताचें खंडन न्ही, अनितान खंडन. अरे बाकी येरलात. अनितान खंडन रोशाने हांगा कितें म्हणलां. अनितीचें खंडन. थोडे शब्द तुमचे उडासा घेजे देखून अशें मदें मदें इल्ले तुमकां तुकलेले समज जाता. हें बरें उडास उरता. नीतीचें खंडन तें तुमच्या मतींत दवरना. आनी ताना खंडन देखून फाटीं वचूं
अनितीन कितें जाला कोणच नितीन आपलो दावो मांडिना कोणच नितीन प्रामाणिकपणान आपलो दावो मांडिना कोणच प्रामाणिकपणान वाद करिना प्रामाणिकपणान कोणच वाद करिना ती फोकोळपणाचेर विश्वास कितलो गोलमाल नेंगी पळया पयशां वरवीं देव प्रामाणिक वय की नाही पक्षपात करताय तू म्हजो सेवक म्हूण पक्षपात करता गे सगळ्यांक एकच रितीची नीत तू प्रामाणिकपणान वाद मांडली नाही ती फोकोळपणाचेर विश्वास दवरतात आनी फोटी मारतात पळया पोकळपण आमच्या आत्मीक संगतीन पोकळपण आसा जाल्यार काडी जेबा म्हयने आस पोकळपण म्हळ्यार कितें बराचे आतां खंयचेय बरला आतां तुमी जावं पळय तुमकां सगळ्यांक ताजो अणभव ना वॉटर लेवल पळोवंक आमी त्या एक बारीक ट्युबांत उदक भरता वय मू उदक भरता वय ते उदक वळोवन वसाचें आनी तातूंत भितर कितें वारें आसल्यार पुरा वसाचें वय मू पुरा भायर गेल्या उपरांत दोनी पोंतां सांगाता दवरी जे ताका वॉटर लेवल तुका मेळटा वय मू तातूंत इल्लें वारें आसा जाल्यार थंय गुळे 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 आसा जाल्यार पोकळपण म्हळ्यार अशें देखो नीत म्हणटाना मद इल्ली अनीत आसा जाल्यार पोकळपण मोग म्हणटाना इल्लो द्वेश आसा तें पोकळपण सगळ्यां समास म्हण चिंतना इल्लो मद इल्लें आसा पक्षपात पोकळपण देखून सूक्ष्मयेन आमी पळयचे देवचें उतर आयकता आनी कितें पोकळपण म्हणजे तें आसा कितें वाचलें तुवें ती फोकोळपणाचेर विश्वास दवरतात पोकळपणाचेर विश्वास दवरतात आनी फोटी मारतात वायट ती गरबी संभवतात आनी खोटेपणाक जल्म दितात पळया न्ही गर्व आसल्या पुरो इल्लोसो गर्व आसल्या पुरो मागीर खोटेपणाक जल्म दितात हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें इल्लें तरी आसत जाल्यार हांव ताजे वनी बरो न्ही हांव ताजे वनी घट न्ही हांव ताजे वनी बुदवन न्ही हांव ताजे वनी ग्रेस न्ही हांव ताजे वनी बरें शिकयता न्ही इल्लो तरी गर्व आसा कितें जाता तें कितें करता आमकां वायट ती गरबी संभवतात आनी खोटेपणाक जल्म दिता इल्लोसो गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता आनी ती सर्पाच्या तांतयांक ऊब दितात साळयाचे जाळ ती विणतात आतां सर्पाच्या तांतयांक ऊब दिल्यार कितें जातात कोंबये पिलां भायर येतात वय मू सर्पाच्या तांतयांक ऊब दिल्यार कोंबयेची पिलां भायर येतात नांगी अर्थ वो सर्पाची पिलां भायर येतात आनी सर्पाची पिलां भायर आयल्यार कितें करतात कोकोरेको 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 कोंबये बरी मोतात आमी कितली ऊब दिवन कितले पटी तेणें सर्पाच्या पिलांक जल्म दिला आनी जावं पुरो न्हय आमच्या दोळ्यांक दिसचें बरें आका ताका हांकां तांकां इल्लें पुसलावन हांकां तांकां इल्लें वयर दवरनी हांकां तांकां ऊब दिवची म्हळ्यार ही ताजें आयकून वय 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 घाले वय ताका ताणें उलयतना तुवें सांगलें वय वय अंध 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 अंचाने अंचाने कितल्या जाणां कडेन आमी उलयतना ताका म्हळ्यार सपोर्ट करचे खातीर इल्लें पुंकोन ऊब दिल्या दिता हांव ते पाटी मातेवास वंजला वचो 5 वेळ 30 आनी 7 केता म्हळ्यार तुमची जाप जायचे वय या नाही तितलेंच तुमचे उलोवणे जायचे वय वा न्ही तुवें सांगचें सारकें तुका जावं पर म्हाका सारकें न्ही हांव मानून घेना वय या न्ही हाचे प्रास चडीत कितें आसा तर ते देवसारात हांव येता पळया न्ही ल्हान ल्हान सांगती भाव बीन आमच्या गमनाक येना तर देवसार कसो तुजे म्हजे कडेन खेळटा ह्या दिसांनी काल 2-3 दिसांनी म्हाका राती न्हिदोंक वताना एक सवाल दोसता आनी सवाल कितें म्हळ्यार आयले वारी तुमी आयकला न्हू पुरो कित्याक तरणाटपणार जायतो लोक हार्ट एटॅक जावन मरता गे म्हणल्यार सवाल आनी तातूंत 17 कोण आसा पळय ह्या संवसारांत नांव जोडलेलें आसात ह्या म्हळ्यार संवसारांत आर्टिस्ट गे सिंगर्स गे डान्सर्स गे डॉक्टर्स गे कितें म्हणटा संवसारांत संपूर्ण तरान चिटकल्ले लबदल्ले आशिल्ले देखून हांव 3 दीस न्हू राती न्हिदोंक वता सुमी कित्याक हो भाव अवचित अंतरलो कित्याक तो भाव अंतरलो कित्याक ती भयण अंतरली कित्याक ही अंतरली
जाप दिल्ली जेजून जाणांगी कसली जाणांगी तुमी कसली जाप दिली तुका दिल्ली देणी तुका दिल्ली जन्मय तुका दिल्ली तालंतां तुका दिल्ली भलायकी तुका दिल्ली वर्सां संवसाराची साखरी करूंक बुट्टी चाकरी करूंक न्हय त्या देण्या मुखांतर त्या जन्म्या मुखांतर त्या सक्ते मुखांतर भलायके मुखांतर देवाची सेवा साखरी करच्या खातीर तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मुख तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साखरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय सासान सुका पावच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव आज जायतो लोक प्रोफेशनल जाला कोणा खातीर मध्ये एक अवघड घडलें तो तरणाटो भाव अंतरलो वय मो अंताच्या आदल्या दिसाकी 2 दिसां पयलीं ताणें एक नवें पोत घडिल्लें तुजो जाला म्हणून तुमी जाणा तें पूण तो अंतरल्या पर्यंत एकलो भाव आनी तो मिडियांत सांगता वय तो तुजो जाला जेजू ताणें घडिल्लें पोत तुजो जाला म्हणून कोणा खातीर म्हण तुमकां कळीत आसा वय मो तो मेल्ल्या उपरांत वो आनी एकलो भाव कमेंट्री दिता तो तुजो जाला पयलें तो जेजूचो जाल्लो जाल्यार हांव कित्याक तुमच्या मुखार आसले धाकले दवरतांगी नाजाल्यार आमची मोणां दोळे उक्ते जायनात सांग पावला बरी मेल्ल्या उपरांत ताजे जावचे ते ताका सोडा जीव आसतना हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळजान ताजो मोनांत ताजो कुडींत ताजो चिंतनांनी ताजो उतरांत ताजो भोगणांत ताजो करण्यांत ताजो सालींत ताजो हर एकान ताजो जायचे तुवें आनी हांवें आमी तेदर वडोल भावान सांगल्या बरे खंय गेल्यार भिरांत ना भयपड बेडा निन्नोडने ना इरुवे ಹೆದರ ಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ देऊन हांगा आशिल्ली तुमी आनी म्हाका आयकताली सगळ्या संवसार बरो हे आयकल्या नंतर तरी सामुएला भाशेन तुमकां तुमी ताज्या माना खातीर मेमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करा तोच तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो आनी तुमच्या संगात सदां काळ आसतलो गळाय करी नाकात फाटी घाली नाकात ना न्ही थोडो तेंप हांव कुटुंबा खातीर जियेता म्हज्या सैन्यादेऱ्यां खातीर जियेता बायले भुरग्यां खातीर जियेता म्हणून फाटी घाली नाकात दुसरो दीस येवचो ना हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेता उरले सकट दीस तुज्या मुखांतर सोमी सगळें चलोवन व्हरतलो तुज्या घरच्योय तुज्या कुटुंबाच्योय भुरग्यांच्योय आनी कितें तुज्यो जबाबदारी आसा सगळ्यो पाळूंक तोच तुका सांगात दितलो म्हाका ताणें सांगात दिला 31 वर्सांत ताज्या खातीर खंयचेंच काम म्हळ्यार ताका सांडून दुसऱ्या कामाक हांवें हात घालूंक ना आनी गेली ना ती जातात ऑप्शन जातात आज गुंडाक वसाची भाव म्हणे गुंडाक वसाची वयल्या बार म्हणे देखून तेच म्हणटा न्ही तुमचे कितें म्हणटात सुनो काडलेल्या बायल्यान मात्र सुनो भितर नाका बायल्यान सुनो काडिना जाल्यार व्हडली आमच्या फोंडांक सुनो नाका भितर आसों दी कितें तें देवाळ भितर आसों दी देवाळ ना हृदय नी मंदिरवे ना मनस्सु नी आलयवे बा येसु बा इराबा बा येसु बा ಇರಾಬಾ ಕತ್ತಲೆ ತೆಗೆಯಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ಚಿಂತೆಯ ತೊರೆಯಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾ ಪಾಪವ ಕ್ಷಮಿಸಲು ದಯೆಯಾಗಿ ಬಾ
ರೋಗವ ತೊಲಗಿಸಿ ಗುಣಪಡಿಸಬ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ इराबा वडील भावानं सांगितलं नाही कोणी असा या ना फरक पडा ना कोणी तुझ्या सवय माझ्या सवय आमच्या सवय असायचे त्याचा मात फरक पडता म्हणून सांगितलं शांती असो नी अनिशा असो ती केदोळपर्यंत असतेली सांगू नाही भावानं ऐकून आहे ते नी दिल्या ते खान उगते आले मग हां हो ताने सांगताना तुम्ही बोशन आमका तसे सांगचे नका कथाने सांगले धैर्य हर एकल्याने सांगू आणि तशें जेजू गट्ट धरतना तो तांकां सांगता की सांगा जेजू मोग केल्ली जेजू गट्ट धरली आपल्या बायल्या भुरग्यांक सांगता ते जेजूक मनवताय ते हां जेजूक मनवताय सांगा बापाक मनवताय आत्म्या मनवताय जेजूचे एकवटांत आसली सगळ्यांचो मोग करतात सगळ्यांच्या गरजांत पावतात कित्याक जेजू पावला वय मू जेजू सारकें मौन जेजू सारकें काळीज जेजू सारकें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जाता देखून त्या फादराबान सांगलें न्ही हांगा गोंचाक आसले ते कितें द्राक्ष ताका 90 रुपये गोंचातावन गोंचालुतावन भायर आयिल्ल्यांक 30 रुपये कित्याक ते गोंचाला सवय नात म्हणून आनी कशें ताणें सांगलें गोंचाला सवय नातले घरांतावन भायर गेल्यात वाड्यातावन भायर गेल्यात फिरगच्यातावन भायर गेल्यात वय मू तें सारकें गी हे गोंचाला सवय आसचें म्हळ्यार कितें दाखवाली सवय फांटे एकवटल्या बरी जेजू सवय आमी एकवटलेल्या वेळार त्या दाखवाली सवय कितलीं जाणां एकवटल्यान तांच्या सवय आमी एकवटांत आसता मोगांत आसता उजवाडांत आसता कुरप्यांत आसता सतांत आसा नितींत आसा जिवितांत आसा आनी घटमूट जावन भलायकेंत आसता तूं मात्र न्ही ताचे सवय एकवटलेली हर एकली आतां हांगा मात्र हांव खावन बाशानाच्या गोरवां बरी काल म्हणटा गाय बरी जाला गी गट्टू निट्टू फुट्टू सांगा आमी सकळी सारकी ना गे हांव मात एकलो गी पुश्टी पाडो गी म्हळ्यार तूं आत्मीक रितीन कशें आमी पळया न्ही गे आत्मीक करपा जोडून आज हर एकले सुटसुटीत हें साध्य आमी सौम्या सवय एकवटल्यार मात सौम्या सवय एकवटलेली या परा वायटाक वचनात कितें वाचलें न्ही माने ती ती सोरपाच्या तांत्यांक खूब दितात दिनात खूब दिनात थंय दितात म्हूण पळयलां पूण सौम्या सवय एकवटलेली सरपाच्या तांत्यांक खूब दिनात मोगाच्या तांत्यांक खूब दितात सळयाची जाळ ती विणटात नितीच्या तांत्यांक खूब दितात शांतीच्या तांत्यांक आनी कुरपेच्या तांत्यांक आनी काकुलतीच्या तांत्यांक मार्केटीन मेळटा ते जाल्यार रितीत जाल्यार प्रदूशण शांतीची तांती हात घे कुरपेची तांती हात घे मोगाचे तांती हात घे म्हण सार नाकात ती उपकय दिजे जाळ्या मागण्याक येताना ते विनवणीच्या मागण्याक येताना आनी सोडून चड देव घालता देवाच्या उतरांचेर आमी कशें जियेल्या म्हणलें चिंता आमच्या मतीक हाडटा पवित्र आत्म्याची ती फळां आसली कितल्या फळांक तुवें जल्म जालाय ती फळां कशीं तुवें कितें म्हणटा तुजें ती कितें म्हणटा वर्जीत केल्याय मोह कितलो वर्जीत केलाय संतोष कितलो वर्जीत केलाय उल्हास कितलो वर्जीत केलाय कृपा कितली वर्जीत केलाय दयाळ्या मोळ्या कितली वर्जीत केलाय सादेपण बळेपण कालतेपण भक्तीपण मनशापण देवासपण कितलें वर्जीत केलाय मात स्वादमान कितलें वर्जीत केलाय मागीर सडयलाय जाय मागीर काकळूत कितली सडयलाय ही दीस वेता वेताना सडत वसाचे भाव भयणी थोडे पुटे आमी पळयता उणें उणें जावन येता न्ही खंयच्यो संवसारीक गरजो आयले म्हणटा हांगा पुराय तटास्तू जाता संवसारीक गरजो कितलेय येवं दी कसली परिस्थिती येवं दी हांगाचें आसा पळय तुवें केल्लें समर्पीत तुजें हसारपण तुजें भक्तीपण तुजें कितें म्हणटात ते म्हणटात सगळ्यांक सांगाता मेळ मिलाप म्हणटात मेल मिलाप थंय तावन पयसरचें न्ही पयसरल्यार वडोले भावान सांगलें न्ही की 3 हप्ते निरंतरी तुमी हांगा रेतरेक या 3 हप्ते नासतना राव तुमकां फरक कळटा गी नांगी म्हणून खंडीत कळटा तुमी काल्या 3 हप्ते हांवें 3 दिसां नाल्यार म्हाका कळटा आनी कितें खंयच्या आनी मुखार आसा जो कोण ताची तांत्यां खाता तो मरता
अपरच्या हप्त्यांत आमी वयमू ते आरण्यांत आसतना ताका खंयच्या सर्पांनी मारिल्ले विकाळ सर्पांनी वयमू ते विकाळ सर्प तांकां साबले आनी जायते लोक मेलो देखून म्हजी एक सरस्प्रांत कितें म्हळें पितुळेच्या सर्पाक उबार आनी सर्प साबल्या तक्षण कोण त्या पितुळेच्या सर्पाक पळयता तो वयमू ताजो अर्थ कितें मागीर जुवांसो म्हणजे लावसो 3 वळ 13 जशें म्हयजेन अरण्यांत पितुळेच्या सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारतले आनी ताका सत मानतल्याक जॉन 3:13 ऐका जशें मोयचेन अरण्यान सर्पाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाभतलें वळ्यान पाताक म्हळ्यार सोरोप म्हणटा देवाचे उतारे सिराकाच्या बुकांत वचवर 21 वळ 2 आनी 3 ऐका सिराक चॅप्टर 21 and verse 2 and 3 पाताक जावन आसा सर्पा बरी सर्पाचो गाय सर्पान मारली कोंस म्हणटा ऐका सर्पातावन जशें फोळून धांवतात अशें तुमी सर्पातावन फोळून धांवतात तशें पातकातावन फोळून धांव तशें तुमच्या पातकातावन तुमी फोळून धांवा कित्याक सर्पा लागीं तुवें गेल्यार सर्पा तुवें गेल्यार तो तुका सापतलो ताचे दांत शिवाचे दांत ते मनशाचो जीव काडटात पाताक तुजो जीव काडटा पातकाची मजुरी कितें रोमन 6:23 पातकाची मजुरी कितें हांगा सोरोप तुजो जीव काडटा म्हळ्यार सर्पाक हांगा पातका सरी केला आनी पातकाची मजुरी कितें रोमन 6:23 पातकाची मजुरी मरण पाताकी तुका मरण हाडटा शाश्वत मरण हाडटा ससनाचें मरण हाडटा कुडीचें न्ही आत्म्याचें मरण हाडटा सोरोप जावं परत तुका कुडीचें मरण हाडटा पूण तुजें म्हणजे आमच्या पाताक आमच्या आत्म्याचें पाताक हाडटा ससनाचें पाताक ससनाचें मरण देखून हर एक पाताक सर्पाचे कोंस म्हण येत सोरोप साबल्याक कितें जाता मनीस मरता तशेंच तुवें आमी आदारलेलीं पातकां कितें करतात आमकां मरण हाडटा देखून मुखार वास आयजाया 59 तांतलें एक फुटयल्यार आग्यो भायर सरता पळया न्ही खंयच्या तांत्यांचेर तुवें ऊब दिल्याय रागाचेर ऊब दिल्याय आग्यो भायर सरता मोसराचेर कितें ऊब दिल्याय खांडेर भायर सरता अंकाराक तुवें ऊब दिल्याय सोरोप भायर सरता आनी गर्वाक तुवें ऊब दिल्याय काळिंगा सर्पा ऊब सरता येयलो काळिंगा म्हणटा आनी काळोख आयलो काळिंगा न्ही गर्वाक ऊब दितना काळिंगा भायर सरता चिंते नाका पळया न्ही भाव भयणीनो ऊब दिवचें म्हळ्यार कितें एका घडयेक बसच्यान उठचें वय कोंबी तांत्यांक ऊब दिता म्हळ्यार अर्थ कितें हांव वयर थंय हॉलांत सदां येता न्ही थंय वयर सडटाना ते आमच्या जनेलाच्या फाटल्या मुखल्या आरशा मदें आनी त्या जाळी मदें सुकण्यान गूड बांदला आनी सुरू हांव थंय चावी दवरल्या काडटाना एकच पटी उबोवन दावले 5 तांतीं आसात उबले मागीर दुसरे पटी येताना सदां येताना लो काडची धांवणेन जमून सुकणें बसलां कित्याक एका घडयेक गी रेवान एक बसली कोंबी उठताय एखादा उठाना जाल्यार तांत्या दोर न्ही 21 दीस जाल्या उपरांत ती पिलां काडिना जाल्यार उठताय उठाना कित्याक उठाना ऊब दिवनूच तांत्या ऊब दिवनूच उठे जाल्यार कितें करचें दरीज आनी थंड उदकांत बुडयचें तें गुत्तना तुमकां थंड उदकांत कित्याक बुडयचें आंगार आसली सगळी ऊब वाव एक सगळें गुत्तना तुमकां ओ तुमी चिंता ताका खाली देवाचें उतार दिवंक मात कळटा हें पळय खंय हांव शिकला म्हणून देवाचें उतार सांगता ऊब दिवची म्हळ्यार तशी एक घडी न्ही परत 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 पुंगचें पुंगचें वारें घालचें वारें घालचें वारें घालचें सांगात दिवचो वय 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 म्हणून ऊब दिवचें म्हळ्यार अर्थ तो जायते पटी आमी हाका मेळोन ताका मेळोन हांचे सांगता तांचे सांगता मेळोन आमी ऊब दिवन आसा बाबीन त्या वरी आमी पातकांत पडोवन आसा हांवें केदाळे म्हाका उडास बाबा लेन्सीस एका जिवा सदाशिवा म्हळ्यार येता इशिनी पळयना तिशिनी पळयना आयलो सीदा आयलो आनी बसलो आनी बरें करून सगळो दीस आयकून सीदा उठलो गेलो खाली तुमकां दाखलो दिवस हांगा थंड बसयल्ली आतां एक 1.25 वर हांगा फाटीं बसून हांव पळयतालो थंड बसयल्ली
ताजे उपरांत हांगा रुमाक आयलो थंय टॉयलेटाक गेलो उपरांत ती कितली पळयलो थंड आसली कितली गरम जाली भायर थंय कॅन्टिना मुखार. आतां थोड्यांक दुखलें भोवशा. कितें सांगता म्हळ्यार आमी उळवुळे भाव भयणीनो. शांत स्वभाव असो जायचे आमी. पोर्तिमोती कितें म्हळें 1 Timothy chapter 6 verse 11 तुवें कसलो आनी तूं देवाच्या मनशा तुवें कसो जायचे सैरभैर जायचे रागिश्ट जायचे आनी कालें गरमी जायचे उब दिवस जायचे कितें जायचे ऐका. पूण तूं देवाच्या मनशा सर संगतीक पाठ कर. संवसारी संगतीक पाठ कर. नितीसो भक्तीसो विश्वासीपणासो माया मोगासो सोसणीकायेसो आनी बळेपणासो पाठलाव कर. पळया न्ही भावनी संपून तरान जितले आमी सोम्याक लागीं सरता तितले आमी संवसाराक विंगड जाता. संवसारी संगतीत हांव संवसारी गजालींत हांव संवसारी वायवाटांत हांव संवसारी हें कामांत हांव आमी विंगड जाता. हांव पळयता सबारतान तुमचे पैकी हांव पळयता शांत स्वभावाचे जाले आयले बरें करून भक्तेन शिस्तेन बसले आयकले आनी गेले. काली गरजेचें आसलें काली या देखून ताच्या पयल्या आवाजपान आमकां आयको मेळटा. आयकोवया बारुकाच्या बुकांत आवाज 1:15-22 वयर कितें बरयलां. पातकाची उसारणी वडल भावान बक्षांच्या विशयान तुमकां सांगलें जेजून बक्षिलां पूण उसारल्या शिवाय तो बक्षिना भावा भयणी. उसारल्या शिवाय वळखाल्या शिवाय बक्षणे ना. जुवांचे पयलें पत्र आवाज 1:8-10 ऐका. जुवांचे पयलें पत्र आवाज 1:8-10 आमचे थंय ना म्हूण आमी म्हणून जाल्या. आमी पुराय आदार न गर्वान अहंकारान जियोनी आमचे थंय कांय ना. आमी रेत्रेक येता शुक्रारा शनवारा. पोर एका भयणीन म्हाका सांगलां फादर आमच्या हातूंत सभेंत जायतीं जाणां आसात तांचो संबंद घरच्या कडेन सरको ना फादर म्हणून. हांवें सांगलें 3 जाणां 5 जाणां हांगा सभेंत आसल्या जायत्यांचो संबंध घरच्या कडेन म्हळ्यार तांणी मागण्यांत आसाचे म्हणून संबंद न्ही. तुजें बरेंपण तुवें सांबाळीचें. तुजें उदारपण तुजें बरेंपण तुजें बक्षूंचें. आज ते कित्याक बदलना ते ती रेतीरेक आयल्या ते सांगा. ती आयल्या ते तांणी कशें बदलचें त्याच परिस्थिती आसा. तुजी दाळाय तुजी मोवाळाय तुजें तें मोगाचें उतार तुजें तें सोसणीकाय तुवें तें बक्षिल्लें तुवें वचून व्हडणी तुवें कितें केल्यार व्हडणी करची ती सेवा ह्या पावची तांच्या गरजांत ते जाल्यार तांचे दोळे उक्ते जातात. नाल्यार जायना भावा भयणी. हांगा हेंच्या एका भयणीनच म्हाका उक्त्यान सांगलें अशें अशें आसा तुमकां म्हाका कळीत आसा म्हळें हांवें. कळीत आसलें हांगा हांव देवाचें उतर हांवें दिलां तांणी घेतलां त्या उतरा परमांत तें जियेना जाल्यार कोणें कितें करीत. हांवें सांगचें की जेजून सांगलां. पुर्वजां सांगिल्लें तुमी आयकलां दुस्मनाचो द्वेश करा आनी वय मू तुमचो मोग करतलो समाज मोग करा. Matthew 5:43 कितें म्हणटा. मातें वचोंजेला वचो 5 आनी वळू 40 आनी 3 अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पेल्याचो मोग कर दुस्मनाचो द्वेश कर. पेल्यांक म्हळ्यार कोणा पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण जेजू कितें म्हणटा. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा. पळय देवचें उतर कितें सांगता. दग दितेल्या पासत मागा. शेजारची दग दितात तांकां वचून तुमी वचून गुरकी नाकात मागा. तुमच्याच घरात तुमकां दुर्स जातात तुमी वचून तांचे कडेन वादविवाद करनाकात मागा. आनी तुमकां मागोवंक कितें जायना जाल्यार आनी उलयतना तुमकां सोसूंक जायना जाल्यार हांवें सांगलां तुमकां कानांत इयरफोन घाला आनी कांतार आयका. ते जाल्यार ती कितें म्हणटात कितें सांगता तुका आयकात सगळें वाऱ्यार वेता. आमी आयकोंक गेल्यार मात न्ही आमकां राग चडटा चिडटा आमी. वाट आसा भाव भयणीनो. पवित्र आत्म्यान दाखोवचे वाटो आसात. आमी आमचे इतल्या करता आतां घरा हें झगड्यां आतां कितें उलोवणें जाता म्हणून आमी तांचे मदें गेले उलोवणें जाता. मागीर तुजें समाधान तूं वगडायताय मोग तूं वगडायताय सगळें बरेंपण जोडलें सगळें वगडायताय तांकां उलोवच्यांक कित्याक कोण पळय काळो खाता तांकां उलोवंकूच सोडा. तूं थंय तावन भायर सर
हिंग हाडानान मनी वचून नाजाल्यार इल्लें काम मनी कर कोरें काण घे पिकास काण घे इल्लें कोण या कितें म्हणे रांदोय आनी कितें आसा जाल्यार हें बेसाय कर नाजाल्यार कितें कुंगडां पोसलां जाल्यार तांचे म्हणल्यार शो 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 बा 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 म्हणून ह्या पेट्याक बांदलां जाल्यार तें सांकळ सोडय या रे भोंवडेक या म्हणून तो तुका भाव भाव करिना घरा आसल्यार भाव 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 करूंक सोडू आका सांकळ धरून व्हरू असतात तुमी देखून तूं उब दिवंक वचनाका म्हळ्यार अर्थ तो आतां वाच मुखार खंय आसाय जोहांच्या पयल्या पत्रा वचूं 1:8-10 आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जाले पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार देखून तांकां विनवण्याच्या वेळार कशें उक्त्यान कांय भेंपुरान नासतना कोण कितें म्हजी जप्ती करता म्हणलें लेखी नासतना देवा मुखार आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी देव विश्वासी तो नितीवंत आमची पातकां बुकसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो पातकां वळखा जाय भाव भयणीनो देवा मुखार वळखा जाय तूं बरी जेवण सुंकाकार दोगी तेंपला गेले पळय मू कोण वळखालो आपणाचे पाताक हा मानवालो गे ना देवाक फारी जे वळखालोय पुराय लिपोवन दवरलें ताजो अन्याय नीत वय मू आनी कोलें व्हडलें ताजें नांव मात मुखार दवरलें मानवालोय ना विश्वासानी नीती म्हणून देव कितें करता आमची पातकां बक्षिता सर खोटेपणांतली नितळ करता तो नितळ करता सर खोटेपणांतलें मुखली वळ आमी पाताक करूंक ना म्हणटा हांव नितीवंत हांव भाग्यवंत हांव रितीरे करता शुक्राचे सोनवारचे वस्ते रितीरे केल्या वडावळीची रितीर केल्या आतां हांव जिवो सांत म्हाका जिवंत पुरल्यार हांव सर्गाक वता म्हळ्यार आमी देवाक फटकेरो करता देवाक आमी फटकेरो करता ताचे उतरी आमचे थंय ना जाता भाव कोणी परफेक्ट ना एक शिस आपल्या मिस्त्री सारको जावंक शकता वय ताजे वर्तो जावंक शकता पूण मिस्त्री सारको जाल्यात कोणी आसात गी जाल्ले कोणी आहात गी आमच्या जेजू बरी जाल्ले कोणी आसात ह्या संवसारांत कोणूच ना देखून आज आमकां देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां आनीकी जावंक आसा देखून कितें जाल्यार म्हज्या मतीन जाता वय तुवें उतार पडलां बऱ्या सुवातेर पूण 30 वांट्यांनी मात फळ दिलां जावं पुरो 60 वांट्यांनी येदोळ पर्यंत 100 वांट्यांनी फळ दिवंक सोकोंक ना सो तुवें म्हाका विसरून काडलां हांव भायर वचचें येतेश फळ दिजे पूण आनीकी येतेश फळ हांव दिवंक सकाना समी तुवें म्हाका विसलाय तुजे सारको जावंक आनी तुजे बरोबर जावंक पूण ह्या संवसारांत आसतना संपूर्ण तुजे सारको जावंक वाट दिसना देखून आमी म्हणटा वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय और एक दीस और एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाट दाखय तो वाट दाखय तो वाट दाखयत आसा हर एका शिकोवण्या मारी तो वाट दाखयत आसा तुका म्हाका आमकां काल म्हणजे एका शिकोवण्या मारी बाद न्ही सकाळीं ताणें वाट दाखयल्या आतां वाट दाखयता दनपार उपरांत तो वाट दाखयता हर एका शुक्रारा 3 शिकोवण्या मारिपात सोनवारा 3 शिकोवण्या मारिपात आनी हरियपटी आमी देवाचें उतर वाचताना आतां फाटी आनी हेच्या पयल्या वाचपाक कितें बरला वयर पातकांची उसारणी तुमी उसारीचे तुमी पातकां तुमी अशें म्हणूंक जाय सर्वेस्पर आमचो देव नितीवंत पूण आज आमी लज भोगतांव कित्याक तेच परी जुदाचो लोक आनी जेरुसलेमाची निवासियां आमचे राय आमचे अधिकारी आमचे याजक आमचे प्रवादी आनी आमचे पूर्वज लजेक पडले कोणाक एकल्याक म्हण सोडलां हांगा रायांक अधिकाऱ्यांक आमचे याजकांक प्रवाद्यांक आनी आमचे पूर्वजांक लजेक पडले ताचे पयलीं जुदाचो लोक आनी जेरुसलेमाची निवास्यांक कोणाक सोडूंक ना चक्कड लजेक पडल्यात म्हणटा देवाचे उतार कित्याक आमी सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पातक केलें चक्कडांनी सर्वेस्परा मुखार देखून ताचे पयलीं आयकलां रोमन्स चॅप्टर 3:10 नितीवंत म्हणलो ना एकलोय ना कोणी ना म्हणटा देवाचे उतार आयका नितीवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात कड पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात देखून बरे आदारतलो कोणूच ना एकलोय ना देखून तो ताजे वनी हांव मुसड कितें म्हणटात भाग्यवंत म्हणचे धैर्य आमी घेवंक नज
बदलाक सांपावला बरी पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळोखांची येव सोमा पातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळोखांची येव सोमा ते कांतार म्हणटार मागीर तुमकां तातूंत कितें पुराय उडास घेता वय मू काकळोत म्हजी कर सोमी काकळोत म्हजी कर सोमिया काकळोत म्हजी कर थंय आसा पुरो गमे केला हांवें चिंतला कोडी काडून पेल्याक दुखयला कोडी काडून पेल्याक दुखयला काकळोत म्हजी कर सोमिया काकळोत म्हजी कर सोमिया काकळोत म्हजी कर थोडे फावटी विनोवणे म्हळ्यार सगळें कंतार काडा सगळ्यांनी ताचा उडास घेता राग गी हगेंग गी मोसोर गी या कितें म्हणटात गर्व गी हंकार गी स्वार्थ गी द्वेश गी नाबोगसणें गी सगळें आसा तातूंत रांची निंदा गी कोडी गी चाडयो गी फोटसाक्स गी अनित गी अन्याय गी हें सकड तेका नितीवन म्हणलो असो ना बाबईन कांय नाल्यार चिंतना म्हणी आमी वायट केल्लें आसा ना गी दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयतना राग आयिल्लो आसा दाखयल्लो ना पूण आयिल्लो आनी गे ना गे कितें आयकता न्हू बड बड मानची आवड आवड जायचे जायचे हांगा दांती सप्ता जीबी सप्ता बाबा आज गुंडाळ्याक गेल्यार तरतराजी आमी तरतराजे ताच्या मुखार रावूंक पूण जीव आसतना आमी ताच्या मुखार वळखल्यार वडलांनी सांगलें न्ही की आमकां जिवावादी आसल्यार जिवाची आवादी न्ही आमकां जीव आसतना तो कितें करता जिवीत दिता न्ही जिवावादी शिक्षा आमकां जिवीत दिता जीव आसतनाच आमी वळखल्या जाल्यार मुखार आयका आमी ताका विधेय जावंक ना ताचो ताळो आमी आयकूंक ना ताणें आमकां दिल्ल्यो आज्ञा पाळूंक ना पळय विधेय जावंक ना ताचो ताळो आयकूंक ना ताची आज्ञा एक शब्द ताका आमी विधेय जावंक ना विधेय म्हळ्यार कितें विधेयपण म्हळ्यार ओबिडियन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत मरी बरी म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं जें कितें सांगलां बापा करें तें जावं जें कितें सांगलां बापा करें तें मुझी खुशी नहीं बापा तुझी खुशी जाऊं बापा मुझी खुशी नहीं बापा तुझी खुशी जाऊं बापा तुझे रावोंग बापा दी म्हाका तुजी कृपा तुजे सवे रावोंग बापा दी म्हाका तुजी कृपा म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं जें कितें सांगलां बापा करें तें जावं जें कितें सांगलां बापान विधेयपण तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावन तुजे खुशे प्रमाणे म्हजें तें जेजूनी कुर्सार करतना न्ही म्हजी खुशी बापा जावं विधेयपण न्ही पुरपुरचें कश्ट आयले सुम्या तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी मोरणाच्या तनेरी आसाय बापा तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी कोणी तुका विश्वासघात केलो बापा तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी म्हणटा ना देवाक देगेक दवरचें न्ही देवाक आमी मुखार दवरचें सम्या कितें म्हणे बरें जावंक आसा हें जावंक तुवें सोडलां कितें देवाचें उतर सांगता रोमन्स चॅप्टर 8:28 म्हणटा न्ही जावचें तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्याकच याशिवाय आपणा समोर करतल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिल्या तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव आतां भाव हांगा क्लिटस आतां हांगा आसा ताका विजा येवची आसा खंय कुवेर तावन येतलो येवंक ना पूण हांगा तो आसलो हें जालां ताच्या बऱ्याकच कित्याक म्हळ्यार 4 दीस तो विनवणेक येता मात न्ही 2 दीस आतां विनवण्यांत आसले कोण चलोन व्हरतले तांकां आतां जायना देखून एकले हुशार ना आनी एकल्याक भायर काम जालां देखून तो चलोन व्हरता पळय आनी
ते डिले जाला विजांची डिले जाल्या हांगा तो जानवाय जोडटा ताजी भक्त वाडयता भावार्थ वाडयता ताजो मोग वाडयता जेजूस वांगडा ताजो संबंध आनीक घट करता वय मग जालां बऱ्याक कसं की ना मागीर तुमी कित्याक पुरपुरतात कित्याक येवना सकाळी आयिल्लो सांजे भितर कित्याक येवना बऱ्याकच हें सवारपट आमकां कळना थिंगा भाव म्हयने न्हू हें सारकें देवाचें उतार आमी त्या वेळार उडासा काडीचे ना मुखार वाचा आमच्या पहिल्या वाचपान सर्वेस्पर आमच्या देवान आमच्या पुरोजांक इजिप्तांतले भायर काडले त्या दिसातावन आज पर्यंत आमी ताका अविधेय जाल्या तसो ताळो आयकनासतना अविश्वासी भायर जाल्या काडलें कोणें गुलामपणांतून सोडयल्लें कोणें सुटका दिल्ली कोणें विसरला देवान केल्ली अजापां विज्मितां असर्यां अद्भुतां विसरला आनी विसरल्या वरी तो अविधेय जाला अविश्वासी जाला देखून ताका विश्वासी रावचे जाल्यार ताका विधेय जायचे जाल्यार कितें करचें आमी हरयेपोटी ताजी कृत्यां विज्मीत करता आमी कितें करचें किर्तन 40:8 कितें म्हणटा साम 46:8 एया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया हा परत देखून तांकां अर्घां दिवंक तुमकां विनोने वेळार अर्दो घंटो अर्घां दिवंक ताजी विचित्र कृत्यां पळया पृथ्वी ताणें केल्यांत विस्मिता ताणें केल्ली विस्मितां पळया पृथ्वी शेकांशीक वयनीक आमच्या जिवितांत झुजां नासलीं पयले खाले तालवार कान्यो सुरी कान्यो न्ही आमच्या चिंतनाचेर झूज आसलें गी ना आज आमी जैतेवन जावना गे आमच्या वडण्याचेर झूज आसलें गी ना आज जैतेवन जावना गे आमच्या सवयांचेर झूज आसलें गी ना सवय मोडल्यात गी ना आमच्या राग हगे मोसोर चिंत कितें आसलें सक्कड झूज आसलें गी ना आज हे पुरे उडासा काडीचे देखून काळो कांतांव आसलो काळो कांतांव उजवाडा पावयला असतावता सताक वाड दाखयल्या मरणात हांव जिवेता उतरयला हे उडास करीचे देखून वडोलो भावान हांगा तुमकां उतर दितना हे पुरो उडासा काडले पथकां ताणें बक्षिल्यांत ताजे उतार स्विकार केल्ल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक तांची पथकां वळखल्यांक बक्षिलां हे सकट उडास काडीचे ना फाव जाल्ल्या म्हाका तुवें आज हांगा विनवणीच्या मागण्या वेळार जायतीं जाणां भाव म्हणटा हांव विनवणी करूंक फावो न्ही आसली पूण आज तुज्या काकुळती वरवीं तुवें म्हाका हांगा ह्या सेवेंत दवरलें ही सेवा करूंक हांव फावो न्ही आसलो तुजें उतार हांव दिवंक हांव फावो न्ही आसलो तुजी स्तुती करूंक हांव फावो न्ही आसलो पूण तुज्या उदारपणान तुज्या उदार काकुळतीन तुवें कितें केलां म्हाका योग्य केलाय अशें आमी मागतना अशें ताजी स्तुती करतना ताका अर्घां दितना तो संतोष पावता की ना भगवान खुश हुआ मेरा खुदा खुश हुआ मेरा यीशु खुश हुआ देखून कितें वाचलें तें परतून वाचतें 8वी वळ 46:8 सर्वेस्पराची कृत्यां पळया येया कृत्यां पळया देखून आदल्या शुक्रारांक कितलो बरो अवकाश आसलो ताजी कृत्यां ताजी विज्मितां ताजी असर्यां ताजी अद्भुतां ताणें केल्लें बरेंपण तुज्या जिवितांत हाडलें तें नवें जिवीत तुका दिल्ली ती समजणी जाणवाय दिल उजवाड दाखयलो मोग दिल्ली ती दाखयली काकळू तूं कितलो उडासा काडयेत उलोवंक गेल्यार वेळ पावना विज्मीत कृत्यां कितें करा सर्वेस्पराची कृत्यां पळया पृथ्वी ताणें केल्यांत विस्मिता मुखली वळी वास पृथ्वी शेकांशीक तो झुजा सोंपयता कितले झुजां सोंपयल्यात तुज्या आमच्या जिवितांत अत्मीक झूज नासलें गे पयलें अत्मीक झुजांचेर झुजोन ताळण्यांचेर झुजोन सैताना विरोध झुजोन वय की न्ही ताणें आमकां जैत जोड दिला की ना तो झुजां सोंपयल्यात आतां आमकां झुजोंक ना आतां आमकां बुजोंक मात्र म्हळ्यार आमकां ताणें जैत दिलां देखून आमच्या झुजांत ताणें आमकां जैत दिलां देखून आतां तुका आनी म्हाका आमकां तयार केलां कितें हेरांक बुजोवंक न्ही झुजोवंक झुजां सोंपयल्यात आनी कितें केलां दोन मोडल्यात कितले हंकाराचे दोन गर्वाचे दोन मसराचे दोन द्वेशाचे दोन असताचे दोन आनी पोरे भेंपेरांत कावजेनी आखान म्हणल्याचे ते दोन मोडल्यात ताणें भाल्यांचे कुडके करता आनी भाले नेंगी पयले आमच्या उतरांचे भाले आका ताका कितल्यो गाळी शिराप वय की न्ही ते भाले ताणें कितें केल्यात
थोड्यांच्या मोडूक नान घे म्हणा भोशा बाले म्हळ्या येत शी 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 म्हणून कितले भाले सोडले ना आता मी वय मग ते भले आता किती केल्यात रे बाले कुटके गेल्यात आणि डाल उजान घालून लासता ढाल आता डालीची गस ना डाळीची गस मात्र गस डाल जाय की तुकान म्हाका आमकां एक डाल जाय बावार्थाची डाल ही बावार्थाची डाल मात्र कुटके करनाकात म्हणून दुसऱ्यो डाली बळे हेरांक तुजे सची येवंक पळय तूं आडयल्लें पुराय तुज्या गिरेस्कायन आडयल्लें तुज्या बुद्वंकायन आडयल्लें तुज्या गर्वान आडयल्लें तुज्या जातीन आडयल्लें तुज्या धर्मान आडयल्लें तुज्या काल म्हणटात संवसारी त्या अधिकारान पदवेन हेरांक तुजे सची येवंक आडयल्लें डाल म्हळ्यार तशें ती डाल कितें केल्या ताणें उज्यान घाल्या आतां सगळ्यांकी ये रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळोंक येया हांसून येया नाचून येया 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 रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळोंक येया हांसून येया नाचून येया सगळ्यांकी स्वागत हांगा मात्र न्ही तुज्या सुखा दुखान सगळ्यांकी स्वागत तुज्या घराय सगळ्यांकी स्वागत सोम्याच्या एकवटांत आसल्या ಈಗ ನೋಡೋಳು ಹಂಗ ದೇವ ಚೌತ दिताना म्हज्या मतीन एक आसा आतां मंगळाराचे आमी मागण्याक गरबेटेक वचून आसा ह्या मंगळारा आमी पेत्रे येतले लिनेटाच्या घरा थंयसर पेत्रे सांगाता घेवन आमी मागतले आनी वयल्या मंगळारा बाबा प्रेमाच्या घरा ताका सांगाता घेवन आमी थंयसर मागतले देखून कोणाय की वेळ आसा जाल्यार येवची खुशी आसा जाल्यार हर एक मंगळार तुमी म्हाका फोन करून सारी येता ताचे पयलीं हांव हांगा तुमकां त्या विशयांत वय संदेश दिता कळवणी कित्याक हांगा मात्र न्ही आमकां आतां आनी एक देवान अवकाश कितें वाटूक ती केल्या कोणी खुशी व्हरता जाल्यार थंय तुमकां लागीं आसा जाल्यार थंय सांगाता मेळून मागूंक त्या भाव भयणीक सांगाता कळून म्हळ्यार तांकां आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक म्हळ्यार तूं कितें वाचलें तें ढाल मोडून उज्यान घाल्या आनी शांत रावा हांव देव म्हूण ओळखून घेया सौम्या सवय आसल्या शांत सौम्या सवे जियेतेल देव देता शांती सौम्याक ना वाटथेल्यांक मेळटा सदांच पालाची सौम्या सवे जियेतेल देव देता शांती सौम्याक ना वाटथेल्यांक मेळटा सकाळी शांत दनपरां शांत संजेरी शांत म्हजें नांव तूं शांतारामा न्ही शांत रावा म्हणून आमकां विचार आमी शांत आसा गे शांत स्वभावाचे गे आमची शांती आमी ओगडायल्या गे पयलीं आमी कितले उसामट जाताले कितले आमी कितें सैरभर जाताले हय मू म्हाका आतां सुमार वर्सांचो सैरभर जाल्लो उडास ना या कितें म्हणटात म्हाका उडास येना सकाळीं उठल्या घडी येता न्हिदें ती शांत येवन जाल्यार पळोवन वचा विशेवांत आसा ससनाच्या विशेवांत आनी उठल्या उपरांत ती शांत तेगे निमाणी कितें वाचलें शांत रावा हांव देव म्हूण ओळखून घेया शांत रावा एक्झॉडस 14:13-14 हिंग तुमी शांत रावा म्हणटा देवाचें हांव तुमच्या पक्षान सोम्याच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अर्थ हें एक्झॉडस 14:13-14 निर्गमाच्या बुकांत 14:13-14 शांत मोयजेन जाप दिली भिये नाकात तीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा हे मतीन कन्सेप्ट कोणी येवन दी सोम्याच्या एकवटान कोणी येवन दी गडबिडी करून दी आनी कितें भुसांबळ जावन दी तुमी शांत रावा कित्याक सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार मात शांती तूं सोम्याच्या एकवटांत ना जाल्यार ताज्या एकवटांत आसा जाल्यार कोणाच्या तुज्या मांवाच्या तो तुका शांती तुजी पाट करता मात भुसांबळ करता मागीर तें सुरू जाता मोराणें महायुध्द मिसायल्स बाले येतात मागीर च्या पुता शा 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 डा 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 डे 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 पुरो येता हे बाले बाले म्हळ्यार तुळुट्ट बाल्यात निकल बुडपू ना सबार जाण की पळय मती नटलो कितले बाले सोडल्यात
कितले भाले सोडले आता 2 वंगा आसा आळे हे 2 उक्ते करताना 2 हां भायर येताना बालो उतरांचे बाले गाळयांचे बाले द्वेषाचे बाले रागाचे बाले पळयानी गे आज देव आमकां कितले आनी देवाचे उतरावले आनी कितले आमकां आमचें तें आसलें कितें उणेपण आसलें दाखोवन दिता पळया ना आनी पाटी आनी वास मुखार देखून दूध आनी मोव वाळटा तो देश आमकां दिवचे खातीर आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर काडले. आतां आमकां हांगासर भायर काडलांगी ना आमकां दूध आनी मोव दिलांगी ना. मोवा प्रास गड दुधा प्रास सर्गीत वळता मोगाची जर सदांच ती सर्वांक ती मेळटा जेजू दिता. मोवा प्रास गड दुधा प्रास सर्गीत वळता मोगाची जर सदांच ती बाळटा सर्वांक ती मेळटा जेजू दिता. थांका जावं पुरो हांगा इस्रायला कापोन हाडले मोव आनी दूद वालच्या गांवाक वय मू तुका आनी म्हाका आमकां हाडलां कसले मोव मोवा प्रास गोड आसचे देवाचे उतार दिवन दुधा प्रास चड तुका प्रोटीन दिवचे देवाचे उतार तुका बळवंत करूंक देखून तेका तर हांवें केलें मोवा प्रास गोड दुधा प्रास चड सकत दिता देवाचे उतार जाल्यार लोक विसरला. मोव आनी दूद वालच्या गांवाक आपोवन हाडणी त्या गुलामपणांतले तांकां सुटका दिवनी त्या इजिप्तकारान तावन तांकां संपूर्ण तरान स्वतंत्र करनी. आज देवा विरोध ती उपराटल्यात तुका सबारपुटी आमी कितें करता आमी ताजे उपकार विसरता बाबेन. कितन 103 ओळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा आत्म्या म्हज्या स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. ताजे उपकार केदींच एका मनशाचो आमी उपकार परतून परतून आनी परतून आमी उडासा काडटा तर त्या मनशाचो आमचो संबंद उरता की ना. पूण ताणें केल्लें आमी विसरलें जाल्यार संबंद उरताय. आतां तशेंच जालां 6-12 जाणांक ताणें केल्ले उपकार आमी विसरला देखून आमचो संबंद ताजे कडेन सुटला. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव देता. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक. जितले तुमी ते उडासा काडटात तितलो तुजो म्हजो आमचो संबंद सरस्परा कडेन घट जाता तीर्थ जाता. ह्या जाग्यार तुमकां उपकार दिवंक बावडूंक की आसा स्तुती करूंक आसा आराधन करूंक आसा काकळूत मागूंक आसा भासोनी उडास करूंक आसा. देखून हांवें सांगलां परच्या हप्त्यांत हांव 7th आसलेल्यांनी म्हयन्यांत 1 फावटी तरी विनवणीच्या मागण्यांत हजर आसाचे म्हणून. आतां चवथ्या शुक्रारा कशी विनवणी आसा न्ही हांगा त्या दीस आयल्यार पुरो म्हण तशें न्ही तुमी हांगा हजर जावचें म्हळ्यार तशें न्ही. थंय सोमारा मंगळा बुधवारा विनवण्यांत आसतना 3 वर सगळ्यांक अवकाश मेळटा उबें रावंक आनी उसारूंक अर्गां दिवंक काकळूत मागूंक बसावनी उडासा काडूंक आनी कितें आसा मागीर हेरांच्या गरजां खातीर पावूंक मात न्ही कित्या खातीर हांवें तुवें आमी बापा पुता पवित्र आत्म्या आराधन करी जाय म्हणून जायतें शिकोवंक मेळटा. आतां विनवण्याक आयिल्ल्या उपरांत हांगा विनवण्यांत आसले तुमी सांगा तुमी तुमच्या आत्मीक ह्या कितें म्हणटात जिवितांत ह्या भावार्थांत ह्या तुमच्या जानुयांत तुमच्या काय म्हणटात सुटसुड्यांत धैर्य जोडच्यांत तुमी वाडावळ आसा की ना. धर्माक उचित भाव भयणी न्हू उचित खंय ट्रेनिंग हावेची गरज ना काल तुवें हजर जाल्या पुरो. खंयसर मागणें जाता खंयसर गायन जाता तुवें हजर आसल्या पुरो. आतां भाऊ रोशन आमच्या गायनांत हांगा सर्वाला वय मू एकच एक दीस ताका खंयचे एकंतर ताका प्रॅक्टीस दिल्लें ना दिना. हांगा येवन आयकोन मात न्ही खारार परत्यान गेल्लें तें आयकोन काम करतना आयकोन सर कंतारां 300 कितें आतां 35 वॉल्युम्स म्हणून जाल्यात 320 60 जाल्यात ती सगळीं कंतारां आयकोन तो शिकला ना कोणाकच प्रॅक्टीस खंय नवें कंतार हांवें केल्या मात हांगा तिका म्युजिकाक सेट करचे खातीर हांगा येवन उबें रावन हांव तिका ताळो दिता आनी आमी सेट करता तितल्यान. अवकाश वगडे नाकात म्हणचे हांवें तुमकां
एका बऱ्या सेवका सांगात तुम्ही आसात तुम्ही ताजेतून जायते शिकोवंक जाता. बरें एक समर्पीत जाल्ले एक जिवीत एक भाऊ या भयण समेच्या हातून सेवेंत जीवन आसा. आतां सांगात तुम्ही आसला तुम्ही जायते शिकोवंक आसा. हर एकांत खंयची सेवा जाल्या. आतां विनवण्यान मात्र म्हणचे न्ही, काल हांगा देवाचे उतार दिवच्यान मात्र न्ही, गायन करच्यान त्या संगीतान मात्र न्ही, हांगा कितें म्हणटात हांगा सेवा दिवचे आसात. तुमी एकामेका पळयचे कोण कसली कशें कशें म्हळ्यार हांगा आयिल्ल्यांक गेल्ल्यांक सुदारसिता म्हणून जायते शिकोवंक आसा. मागीर अवकाश गेल्यार ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड फॉर एवर म्हणटालो म्हजो एकलो वडील. हांव कॉलेज शिकताना मैसूर सेंट फिलोमिनासांत आमकां एक आसलो फादर वेंसस्लावस म्हणून, ताणें केदाळे म्हणचे आसलें ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड फॉर एवर. काल न्ही पोर एक ल्हानसो विडियो हांवें आयकलो. एकलो म्हणटा सोम्या हें सकट तुवें म्हाका दिलें, ही कूट तुवें म्हाका दिली, ती तुजी न्ही ती हांवें दिल्ली म्हजी. तुवें म्हाका घर दिलां तें तुजें न्ही तें म्हजें. तुवें म्हाका बायल भुरगीं दिलें ती तुजी न्ही म्हजी हांवें दिल्ली. तुवें म्हाका खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोंक सगळ्यांक दिलें तेंय तुजें न्ही म्हजें. तरी म्हजें म्हणलें कित्याक ही घडी तुजी, ही क्षण निನ್ನದು, ओ वेळ तुजो, कसो वापरताय तो तुजो. देखून जायते प्रमाण टायम एंड टाइड्स नेवर वेट फॉर एनीवन. टायम म्हळ्यार कितें वेळ आनी लारां कोणाक राखनात. राखतात ते सांगा. दर्याची लारां कोणी राखतात की एकलो बुडता देखून हांव राखता म्हण रावता ते. वेळ रावताय तुजे वॉच बंद पडल्यार वेळ रावना. आज ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड फॉर एवर. तसले अवकाश मेळटा. भावा आमकां विक्रमान सकाळांक बरो वत्तो दिवन सांगला अवकाश मेळटाना सावकाश सर्कस म्हणून ताणें सर्कस करिनाकात. सावकाश जायनाकात. आमकां रे का दूध आनी मोवालच्या देशाक आपण वेले. त्या दिसा आपल्या सेवका मोयचे उद्देशी सर्वेस्परामच्या देवान परगट केल्ली विघ्नां आनी शिराप आमकां सोडून वचोंक ना. कित्याक विघ्नां कित्याक शिराप उडोवलें आमी आयकलें. कित्याक आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं देवाचेर उपराटलेल्या वरवीं ताका अविधेय जाल्ल्या वरवीं ताका विश्वासी रावंक नासलेल्या वरवीं. देखून आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हें आयकल्या उपरांत आमी कितले ताका विधेय जाल्या, कितले विश्वासी रावल्या, कितली ताची आज्ञा पडल्यान. उडोवलें आमी आयकलें न्ही आज्ञा पाळूंक नात, ताची खुशी पाळूंक ना, आनी कितें करूंक ना, ताजो ताळो आयकूंक ना, ताका विधेय जावंक ना. हे सगळें आमी परत्यान परत्यान उडास हांव विधेय जाला गी ताची भिरांत दवरूंक ना. आनी सर्वेस्परामच्या देवान आमचेशी धाडिल्ल्या प्रवाद्याच्या सगळ्या उतरांनी सर्वेस्पराचो ताळो आमी आयकलो. आतां हांगाय सांगला मात्र न्ही. मागीर आयच्या शुभ वर्तमानांत ती तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकता, तुमकां तुमचो वेपार करता तो म्हजो वेपार करता, म्हजो वेपार करता तो. आनी हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार हांवें धाडलेल्या प्रवाद्यांच्या सगळ्या उतरांनी सर्वेस्पराचो ताळो आमी आयकलो ना. आज हांगा देवाचे उतर दितना हांगा तुमी जावं पळय 150 जाणां आसात. एक एकल्याक सांगता आमी सगळ्यांक जाय जाल्यार सांगता. आनी सांगलें सगळ्यांक लागू जाता की थोड्यांक लागू जाता. आतां नवी आयिल्ल्यांक जावं पुरो अशें कितें सांगता वय कोण सबार कालतावन आयिल्ल्यांक तांणी पुराय त्या देवाच्या उतरा वरवीं तांकां बेंडलां सवरलां नितळ केला वय नवी आयिल्ल्यांक. नवीन आयिल्ल्यांक आज बेंडटा आनी बेंडीचे न्ही. आज ते उतार तुमकां बेंडटा तुमी स्विकार केल्यार. पयलीं आयिल्ल्यांक जावं पुरो ना आमी पळय नितळ जालें वय पूण नितळ केल्लें कोणें? तुका म्हाका आमकां नितळ केल्लें कोणें? उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका उतरान तुज्या जिवीत दिलां जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र जिवीत दिलां ए दिलां उदारपणांत. देखून हे उतार कोणा एकल्याक न्ही, एकल्याक जाल्यार तुमी म्हाका वैयक्तीक रितीन मेळटना हांव तुमकां काण दिता. हें उतार तुका म्हणून तुका वैयक्तीक रितीन हांव काण दिता. कित्याक तूं आयला विसारताय देखून. हांगा हांव दिताना ते सर्वांक उडोवलें आयकलें. याजकांक, रायांक, अधिकाऱ्यांक, पुर्वजांक, लोकांक आनी विदेशांत असल्या प्रवाद्यांक सगळ्यांक.
सगळ्यांकी भाव बहीण देखून कोणें चिंतून हांगा बसल्या म्हाकाच सांगलें म्हाकाच सांगलें ना आमकां सगळ्यांक ते लागू जाता. मुखार ऐका. बगार आमी सगळ्यांनी आमच्या कोट्या काळजाच्या वंदवण्या प्रमाणे सोलोन परक्या देवांची सेवा केली. आम्ही सगळ्यांनी काही आमच्या काळजाच्या वंदवण्या प्रमाणे वंदवण्यो म्हळ्यार न्ही आमच्या काळजांत कितें आमी बरोवन दवरलां लोणचें वंदवण्यो वडण्यो आशा ताळण्यो देखून सजुवांच्या पहिल्या पत्रांत आमी वाचता स्वर 3:4-5 आनी 6 कितें म्हणटा 1 John chapter 3:4-6 पातक करता तो हर एकलो पाता करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेची. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्यांक विरोध वेची. अपराध म्हळ्यार मनशांनी केल्ल्या कायद्यांक विरोध वेची. क्रायम इज गोईंग अगेन्स्ट द लॉज मेड बाय ह्युमन बिंग्स. सिन इज गोईंग अगेन्स्ट द लॉज ऑफ द लॉर्ड. पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या कायद्या विरोध वेची. अपराध म्हळ्यार कितें मनशांनी केल्ल्या अपराध म्हळ्यार क्रायम. देखून तो कोर्ट आसा लॉ आसा आनी काय जज आसात ते पुराय वाचताय मुखार. पातकां काडून उडोवचे क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. आतां हें पातां कोणा वरी काडूंक जाता. ओडोले भावान शिकून दिली कोण काडूंक जाता. पातका तावन सुटका देव संवसाराक आयलो. पातका तावन सुटका देव संवसाराक आयलो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां केल्लो सर्गेचो तो. उपरांतली वळू 6वी वळू. ताचे सवयची येतलो कोणीच पाताक करिना. सोम्याचे एकवटान तूं आसाय उजवाडान तूं आसाय काळोखाची कामां करिनाय मोगान तूं आसाय रागान तूं जियेनाय. तूं कितें करताय विधेयपणांत आसाय विश्वासीपणांत आसाय तूं अविधेय जावं अविश्वासी जावन जियेनाय. पळय न्ही ताजे सवय आसा तो ताजे एकवटांत आसा तो कोणीच पाताक करिना. ताजे सवयन जियेता तो पाताक करिना. तेच वचून तो 9 आनी 10वी वळ 9वी आनी 10वी वळ. देवातावन जल्मल्लो पाताक करिना. तूं देवाचो भुरगो वयतर पाताक करिना. कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. देवाक तूं वळखलाय ते जेजूक तूं वळखला जाल्यार तें जिवीत तुजें तें आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना. खरेंच तूं देवाचो भुरगो वयतर आनी देवाची भुरगीं आमी केदां जाता ताका स्विकार केल्ली. कोणाक स्विकार केल्ली. जॉन चॅप्टर 1:12 जुवां सुवांजेला वचपी 1:12 कोणाक स्विकार केल्ली देवाची भुरगीं जातात. आपणाक स्विकार केल्या जेजूक स्विकार करून जेचे एकवटांत रावल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं. जेचे एकवटांतल्यार वळलं आमी आयकलें न्ही उब दितल्यो कोंब्यो सरपाच्या तांत्यांक आग्याच्या तांत्यांक आनी खंयच्या कांडेराच्या काळिंगा सरपाच्या तांत्यांक समेच एकवट आसतना मात्र आमी देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं पाताक करिनात. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना. देवाच्या भुरग्या आनी देवसराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नितीवंत वाटेन चलना. कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावाकी मोगान पळयना. आनी आपल्या भाव भयणीक मोगान पळयना. तो देवातावन जल्मल्लो न्ही देवसर असो देखून देवसरची पिळगी म्हणालो जेजू. या फारी जेवण देवसरची पिळगी तुमी जॉन 8:44 ताच्या खुशे प्रमाणे करतात. ऐका जॉन 8:44 देवसराची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां देवसराची पिळगी म्हणटा देवसराच्या अपेक्षा प्रमाणे जियोंक तुमकां खुशी. सुरवेर तावनच तो एक कुणीगार. तो कुणीगार तो केदी सताचे पक्षेक ना ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना. तो फोटो लयताना आपल्या सैमा प्रकार सो लयता. वस्ती रीती तुमी जायत्यांनी केल्या. सत कितें फोट कितें देवसार कोण देव कोण उजवाड कितें काळो कितें वय मोग कितें राग कितें वय गी न्ही जिवीत कितें मरण कितें कळी जाला की ना. देखून दोन्ही सांगात आसतना 2 पक्ष देवाचो पक्ष आनी देवसाचो पक्ष. तुमचे भितर पवित्र आत्मा आसा जाल्यार संवसारांत आसलेल्या त्या अशुद्धात्म्या प्रासो बलिश्ट वय की न्ही. देखून देवाच्या भुरग्यांनी संवसाराची इश्टागत करूं नजो म्हणटा वय की न्ही. कित्याक हो संवसार कोणाच्या तब्यांत आसा. आनीकी गुण्यान त्या वाडावळीच्या रितीन ह्या म्हयन्यांत तुमी आनीकी गुण्यात येवन ऐका आनी जाणा जाया संपूर्ण तरान देवाची भुरगीं जावं. कित्याक वाडावळीच्या रितीन त्यो शिकोवण्यो ताजे उपरांत परतून आनी एक वाडावळीची ना भियेनाकात. तुमकां संवसारांत एक सर्गाक ना एम कोणावेची वाट उक्ती जाता ते वाडावळीच्या रितीन दोनी वाटो आसात. हय कितें वाचलें आतां जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचून 2 वळी 1 तावन ऐका आवस्वत 2 वळी 1 तावन तें जुवांव जेसो शिस कितें म्हणटा.
म्हज्या ल्हान भुरग्यानो म्हणजे लहान भुरग्यानो तुम्ही पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता. हें देवाचें उतर इतल्याकच सगळं पवित्र पुस्तक इतल्याकच तुम्ही पाताक आदारूंक नजो म्हणल्या खातीर पवित्र पुस्तक आनी एखादो आदारल्यार ह्या पवित्र पुस्तका मुखांतर एक वाट आसा कितें म्हणटात सुटकेची सोडवण्याची वाट आसा कितें ती वाट पूण कोणी पातकान पडलो कोणी पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ एक पाताक करूं नजो म्हणून आमकां देवाचें उतर वाट दाखयता वय मग आमी पातकाक पाटक पाटक या संवसाराक पाटक पयसक देवसाराक वय आनी एखादो तूं पातकांत पडलोय जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा तोच नितीवोन जेजू क्रिस्त. देखून ते एक नवें कंतार हांवें केलां करुणामयने करुणेय तोरू दयामय देवा दयनु नीडू करुणामयने करुणेय तोरू दयामय देवा ದಯನು ನೀಡು ಪಾಪದ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದೆ ನಾನು ಶಾಪದ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಕರಗಿದೆ ನಾನು ಪಾಪದ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದೆ ನಾನು ಶಾಪದ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಕರಗಿದೆ ನಾನು ದಯತೋರು ಪ್ರಭುವೇ ದಯತೋರು ಗುರುವೇ ದಯತೋರು ಪ್ರಭುವೇ ದಯತೋರು ಗುರುವೇ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆಯ ತೋರು ದಯಾಮಯ ದೇವ ದಯನು ನೀಡು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆಯ ತೋರು ದಯಾಮಯ ದೇವ ದಯನು ನೀಡು ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಇಳಿಸಲು ತಂದೆ ಮನಸ್ಸಿನ ನೋವನ್ನು ಮರೆಯಲು ಬಂದೆ ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಇಳಿಸಲು ತಂದೆ ಮನಸ್ಸಿನ ನೋವನ್ನು ಮರೆಯಲು ಬಂದೆ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡು ಪ್ರಭುವೇ ಕೃಪೆ ತೋರು ಗುರುವೇ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡು ಪ್ರಭುವೇ ಕೃಪೆ ತೋರು ಗುರುವೇ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆಯ ತೋರು ದಯಾಮಯ ದೇವ दयनु नीडू देखून सो जेजू आयला कित्याक म्हाका जाय दया न्ही हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही देखून तूं व्हडलो कितें आयकलें कादळ पाताक आदारलां जाल्यार ही देवाचें उतर कितें म्हणटा बापा लागीं आमचे खातीर विनंती बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूं आमकां एक मध्यस्थ आसा तोच नितीवोन जेजू क्रिस्त. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोया तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जावं पळय कोराजीना हांगाना आनी कालें बेसायद हांगाना तें तुमकां आमकां पडोवन वचूंक ना त्या काळार जेजू आसतना तांणी केल्ली असर ह्या विजमेतां त्या गांवांत त्या शहरांनी पूण आतां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केल्ली अजापां विजमेतां असर आमच्या उडासा काडया ती आसूनी ती करनी आमी पातकांत पडोवन आसा जाल्यार देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता कितें म्हणून आयका हाय तुका कोराजीना हाय तुका बेत्सायदा कित्याक तुमचे मदीं केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक कंच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगाक गोबोर पुसून अनबावटे पळय न्ही वैगिनीक पळय आतां आमच्या भारतांत जाल्यार आमच्या कर्नाटकांत जाल्यार जायते अक्रिस्तांव आसले अनबावटे आसले वय मग तांच्या जिवितांत जेजू वळखले कितें जाल्लें विजमीत असर तांकां कितें करतात जाणान कितें आमी खाली पाटलावदार करता न्ही जायत्यांक तांकां जेजूचें सेवाक केलां एका अजापा वरवीं एका विजमिता वरवीं एक कोणी बरो जालो एक कोणी बहीण बरी जाली त्या एका जेजू तांकां मेळिल्ल्या एका बऱ्यापणा मुखांतर ती संपूर्ण जेजू समर्पीत जाल्यां सेवेक समर्पीत जाल्यां देखून खोराजीना बेसायदा ती सोडा तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केल्ली अजापा विजमिता असर अद्भुतां उडास करीचे आमी खंय आसलें काळोखांत आसलें उजवाडांत काडलें आमी संवसाराच्या गुलामपणांत आसलें आज खंय आसा पातकांत पडोवन पडोवन आमी देवा आदर अशें करपा जोड कितें म्हळ्यार वगडायिल्ली आज कितें जोडून आसा देखून हांगा जेजू आमकां सत्राय दिता हे म्हणी आयकून तुमी तांचे बरी जायनाकात अनुपकारी जायनाकात म्हणटा देवाचे उतर आनी
देखून जट्टेच्या दिसा तीर आणि सिदोनच्या लोकांक तुमचे वरनी चड काकुळत लापतली. खंयसर रजापान जावनात, खंयसर जावं अद्भुत विजमितां जावनात, खंयसर जिजून वचून देवाचे उतार दिवंक ना. पूण ती जर तर देवाक मानवांची जिनी जियल्या तर तांकां चड दया काकलूत मेळटली म्हणटा जट्टेच्या दिसा. कोणा देवाचे उतार प्राप्त जायनासतना कोण पळय ल्हानपणी दिनपणी विश्वासपणी भक्तीपणी जियेल्यांत देवासपणी तांकां चड काकलूत मेळटली आमचे वनी चड. देखून भाव भयणीनो ती बिरांत आसा जी तुका आनी म्हाका आमकां. देखून मुखार जेजू आमकां सत्र दिता. ही सत्र दिल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा, आणि तू काफारनाव तू कितें अंतराळाक सट्टले म्हूण चिंताय, पातळाक तू शेवटतले. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, तो कोण तुमकां आयकता. देखून आज देवान धाडलेले सेवक आसात. जावं पुरो तुका आनी म्हाका आमकां आज आयको मेळना, जावं पुरो आनी मुखारी कोणा मुखांतर जर तर देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाता जाल्यार कोण ते आयकता तो म्हाका आयकता. देवाचे उतार आमी स्विकार करतना आमी कोणा स्विकार करता. देखून तो रेपटी वासाफ आसा देवाचें उतर ही स्विकार करताय तर आमी देवाक स्विकार करता. देवाचे उतार जावन आसले जेजूक स्विकार करता. महात्म्या ते उतार तुका आनी म्हाका आमकां परगट केल्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करता. महात्म्या देवाचे उतार स्विकार केल्या वेळार त्या उतरांत आसलें सत नीत मोग मैपत शांती समाधान दया माया काकळूत आनी दैवीक कितें आसा उजवाड तें सगळें आमी स्विकार करता. भाव म्हयना तूं आसा तूं आसा कशें पळय पिळ्ळ्यार मात्र वय मोची पोळी आसा वय की न्ही. हो सगळो पवित्र पुस्तक मोच्या पोळी बरी. तो शिस्त दवरला तुमकां कालें खावंक मेळटा. कितें करूं काय मोची पोळी कितें करचें मोव खायचें जाल्यार पिळीचे वय मू. आहा कोबासो रोस पियेचे जाल्यार कोबू पिळ्ळ्या पिळूंक जावचो ना. बरो कन धाडोन की मशिनान घालना बरो जज्जी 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 आजी जायची. आज तितून पर्यंत चिविंग आम केलाय तुमी केदाळे सुरू कशें जाता गोड जाता. ते गोड जालें म्हणटा मागीर तक्षण उडयतात की तूं असली पुरे गोडसाण आखेर जाता सर कितें करतात एडोन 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 तर हातू आसलें कित्याक हाडला सोडलां तुमी जायतें आसा न्ही की पिळूंक की आसा बरें करून धाडोन धाडोन पळय इंदा पीठ काडल्या बरी ही इंदा अशें कितें म्हणटात तो बल्ब बल्ब म्हणटात. तो कातन कातन धाडोन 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 मागीर गाळूंक आसा. असा फार जाणांक कळीत ना. खाली थोडे म्हणटात फेशियल म्हणटात. फेशियल म्हणून खाली म्हणटात फेस वॅल्यू म्हणटात. फेस वॅल्यू खाली मूग वयल्या बरा बायबल ना कितलें आसा आनी कितें जायतें आसा भाव बीन. कशें आज आमी आयकलें आनी कितें गुण्यात आमी वता तर आमकां आमची पातकां आमकां जेजू दाखोवन दिता. मात्र न्ही हर एक त्या पातकांचो उडास येताना आमी कोणाक काकलूत मागायचे सोम्या लागीं काकलूत मोजी कर सोमिया काकलोत मोजी कर सोमिया काकलोत मोजी. पूण ती काकलो तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे तर भियेन नासतना भिरान नासतना जें कितें तुज्या मतींत चिंतना रुपार तोंडांत उतरा रुपार तुज्या हातांच्या करण्या रुपार तुज्या जिवितांत केल्ल्या सर पातकांक तुवें उडास दवरलेल्या वेळार संपूर्ण तक्षणा वय हांवें आदारलां नेनारपणान जाणा आसोनी म्हज्या अस्कतकायेंत ह्या हेरांच्या प्रभावा वरवीं हें सकट आदारलां म्हूण तुवें देवा आमकां वळखा जाय. जेन्ना आमची पातकां आमी वळखात वडलो आमी एकेले विश्वास नितीवंत देव कितें करता आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतले नितळ करता आनी ताजी भुरगीं म्हणून आमकां स्विकार करता. तेन्ना तूं हें पातकांच्या बॉक्सांनी देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी. आमची पातकां वळखल्या वरवीं जेचे एकवट आमी जियेल्ल्या वरवीं देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाक मानता तें जिवीत जिवन आमी बरें आदारलेल्या वरवीं हें पातकांच्या बॉक्सांनी आमकां सर्वांक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.